शेनवारा एकाय कोरोना दुयेंतीक मरण येवंक ना. शेनवारा 297 चाचण्या उपरांत नवे 3 दुयेंती मेळ्ळे जाल्यार 2 दुयेंती बरे जाल्ल्याची नोंद जाल्या. शुक्रारा दुयेंती मेळपाचें प्रमाण 0.5% आशिल्लें तें शेनवारा मात्शें 1% वाडलां. 12 ते 14 वर्सांच्या भुरग्यांक वासिनीकरण करप चालूच आसा. शुक्रारा मेरेन भलायकी सेवा संचालयान 69% भुरग्यांक पयल्या डोसाचें वासिनीकरण केलें.